म्हजे भाव भयणीनो, फादर मजतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार मेळ्ळ्यात। येवन आमकां दिसपटीत सांगतात गेल्या बरेचसरा दीस ही आमची भाव भयण आयिल्ली आनी थोड्याच उतरांनी तांच्या जिवितांत आमच्या भावाच्या जिवितांत कितें घडलां तें आमी तुमकां परगट करता। अंजेलिका ताची पोतीन आनी फ्रांसिस्को आमचो भाव बागा कालांगुची ती आयज ती गोंयकी दिता म्हणटा आगोस्ताच्या म्हयन्यात ह्या वर्सा देरपेन म्हज्या घोवाचे पांय दुखोंक लागले, कडकडो आयलो आनी ताचें रगत तपासलें। दोतोरान सांगलें टायफॉयड जोर जाला म्हूण, देखून म्हापसा हॉस्पिटलांत ताका घातलो। कांय बऱ्याक पडोंक ना आनी टेस्ट करून घुमून आयले ताची क्रिएटिनिन 23 जाला आनी दोनाय किडन्यांक मार बसला म्हूण सांगलें आनी चड सिरियस म्हूण आमकां जीएमसींत वच म्हूण चीट दिली। जीएमसीन ताका आयसीयून घातलो। दोतोरांनी चॅक करतच सांगलें तूं चड सिरियस आनी फकत ताका 2 वरां दिलीं। आपल्या हातांत कांय ना, तुमी मागणें करात आनी तुमच्या घरच्यांकूय आपोवन हाडात म्हूण दोतोरान आमकां सांगलें। आनी तेची पोतीन अंजेलिका म्हणटा ह्या आखांताच्या वेळार हांवें पादांगला कुलो मारलो। म्हजे पर्सेंत पादांची माती फोंडाची माती आसली, ती हांवें उक्तें केलें आनी ताच्या तोंडान घातली आनी कुडीक लायली आनी मागलें म्हज्या गोरकाराक जिवो दवर म्हूण। वजाप दुसरे सकाळी ताचें क्रिएटिनिन 11 जालें। सिस्टरी हॉस्पिटलांत वजाप जाल्यो। आयसीयूंतलो ताका भायर काडलो। उपरांत ताचें क्रिएटिनिन 7 जालें, त्या उपरांत 5 आनी आतां 4 जालां। आतां दोतोरान गरज पडल्यार डायलिसीस सुरू करूंक फिस्टुला ताच्या हाताक केलां, पूण अजुनूय डायलिसीस सुरू करूंक पडोंक ना, कित्याक अजून ती म्हणटा म्हजो घोव बरो आसा, चलता भोंवता दिसपटी मिसाक वेता। आनी ती म्हणटा आमचो भावार्थ आमकां सांगता पादांगलान म्हज्या गोरकाराक सारवार केला, आर्गां दिता आनी पादांगलाक सांताचो मान फावो जावंक मागता। हे जावन आसात तांची गुवाही सांडो आमी देवाक आर्गां दिवया। देवली करून अंजेलिकाच्या भावार्था खातीर आमी शबासकी दिता आनी दिनवासता। एक उतर म्हणूंक जाय जाल्यार ताचे कुशेन आर्गां दिता दिनवासता आनी बेगीन संसाराचो मान फावो जाल्या पुरो म्हणून मागता। तर मोगच्या भावभयणो जायती आमची भावभयण अशी करून भावार्थान मागतात आनी अश्यो आमकां केसी येतात। आमी मागीर ते शिकतात दोतोरांच्या आदारान आनी बरी केस जाली जाल्यार आमी मागीर ते रोमांक धाडटा। तर हो ताचो प्रोसेस फुडें वचोंक आमकां एक पयली दर्जाची मिलाग्र जाय, सैमा वाडटी। म्हणजे कितें कोणी चड सिरियस आसा आनी दोतोरान एके भाशेन ताका सोडला आनी कांयच करूंक जायना म्हूण सांगलां, हे वेळार तुमी तर भावार्थान मागत पादांगलांक मुखार घालून आनी तो भाव वा भयण बरी जायत आमकां मातशें गमोवचें आनी सगळे डॉक्युमेंट दवरचे, एक्सरे MRI स्कॅन आनी आमी मागीर दोतोराक मेवतले वासवास करतले आनी ही तर बरी मिलाग्र उपकारता जाल्यार मागीर रोमांक धाडटा आसतलो। हे बरी 7 करोनाचे पावंड हे चलतात। तर तुमच्या मागणेची गरज, पूण अदीक गरजेचें आमी पादांगलांची देख घेवंक आनी अदीक करून ह्या गवळणी वर्साक आमी सगळ्यांक गुलो मारला। तुमच्या घरांनी, तुमच्या समुदायांनी, तुमचे फिरगोचेर ह्या पादांचे नोयेन मागणें तुमी दिसपटी करूंक आमी तो देवाचे दार खटखटायता। एक दीस ना एक दीस देव आमकां आमचे मागणे आयकतलो आनी आमच्या भावाक पादांगलाक हो सांताचो मान तुमच्या मागण्या उदेशी, तुमच्या भावार्था उदेशी फावो जातलो। आनी आमच्या बसत मागतना जायते जाणांनी आपल्या बसत मागोवंक लायलां, तांची इंटरेस्टां आमी एकठांय करतात। तेच भाशेन हे नाफिजा अशें उबी राव, हे नाफिजाच्या 3 वर्सांच्या भुरग्या पासत आमी दिसपटी माग लायन्सांनी ह्या भुरग्याक 2 एका म्हयन्याक ब्लड ट्रान्सफ्युजन करचें पडटा, नाजाल्यार तें वांचीना। तर तेजे आवय बापूय मागतात आनी आमी मागता सांडो घोडी ही मिलाग्र जाली जाल्यार घोडी आमकां उपकारत। तर नफिजाक तुमच्या मागण्यांत दवरात आनी घोडी देव आमचे मागणे आयकतलो। ही ताचें ब्लड ट्रान्सफ्युजन बंद जावपाक आनी ताचें रगत बरें जावपाक कितें भाशेन आमी मागुया। आनी तशें तुमच्यो सगळ्यो गरजो एकठांय करून दुयेंस पिडा एकठांय करून आमी ह्या मागण्यांत घालुया।